ओके, लोकसभाचा आवाज आणि लोकसभाचं निवडणूक लागीं पावता पावता ऑलमोस्ट एक वीक उरला आणि आयज आमी चर्चील आलेमो फॉर्मर MP, फॉर्मर CM आणि फॉर्मर MLA ऑफ बेनावली तेच्या घरा येयलेले आसा. इतले दीस चर्चील आउट ऑफ स्टेशन आशिल्लो, आयज परतो गोंयांत येयलेलो आसा. चर्चील बाबा, इतले दीस तुमी नाशिल्ले, कारण कितें? अवे फ्रॉम लोकसभा इलेक्शन्स ऑर पर्सनल काम? ना कितें जाला प्रॉब्लेम हांवें कॉमेर्स जालें न्हू, एलआयसी कॉमेर्स जाली. आमी खंय आपयलें, हांवें म्हणलें आमकां आपय जालें आनी आमी कित्याक जायना, हांव गाडी डेली गेलो म्हणटा काम. तुज्या कामाक गेलो? हय. पण कोण आपयना म्हणटा तूं? आमी काँग्रेस आपयना. काँग्रेस आपयना? आपयना. तुमी आपयलेले जाल्यार काँग्रेसा बरोबर ऑफकोर्स ऑफकोर्स. कारण म्हगे सारकें म्हगे वोटूच सेक्युलर न्हू. हां. सो सद्याक इलेक्शन पळयत जाल्यार चर्चील फुडें आसतलो, खंयच्या सायडीच्यान आसतलो? हांव म्हगे वोट काँग्रेस घालता. तुगे वोट काँग्रेस आसतलो. पूण दुखता म्हणल्यान की काँग्रेसान तुका खंय आपोवंक ना म्हणून? हांव दोन पाटी MP मरे. दोन पाटी MP हांव. एक पाटी MP हांव माय ओन सेल्फ MP हांव चर्चील जालें म्हणून. आनी लोकांचे MP हांव. लोकालो हांव मनीस लोकालो सदांची. लोकांन म्हाका त्या टायमाचेर निवडून दिला. 75,000 कितें वोटां लीड गेलें एजोड फादरा कडेन. मागीर म्हाका काँग्रेसीन आपोवन येयलो, काँग्रेस जॉयन जालो. दुसरे पाटी हांव म्हाका बसयलो तेन्ना 60,000 वोटांची गेलो हांव आंगले कडेन. दोन पाटी MP हांव. दोन पाटी MP जावन म्हाका आखो सावता लोक म्हाका सगळो वळखत न्हू. सो म्हाका आपयलें ना, हांव कितें करतलो सांग म्हाका. सो तूं आपोवंक ना म्हणून बेटर म्हणून जालो, तूं आपूण गेलो, आपणाचें काम करता. म्हाका आपयलें, कोण आपयलें, काँग्रेसी आपयलें, मागीर कितें करतलो. सो सद्याचें सिट्युएशन सांग, लोकसभाचें कशें पळयता? हांव सांगूंक शकना न्हू. हांव आनी म्हाका आपयलां म्हणून हांव आनी तितून इंट्रस्ट कित्याक कितें गेलां चड. बाबा कोण निघता की कोणाक आमची जिखपाक गेलो ना. कोण जिखता जिखतलो न्हू. आनी 1 वीक आसा, तूं सद्याक गोंयांत आसा. फाल्यां समज तुमकां म्हणजे पब्लीक मिटिंगेक किंवा चर्चील वयतलो. आतां सद्याक आनी एक वीक आसा, कॅम्पेनिंगाचो आजुनूय. फाल्यां चर्चिलाक म्हटलें म्हाका भाणाले मिटिंगी आपयलें ना म्हणटकूच जेन्ना हांव मुगे क्वेश्चन्स भाणाले मरे, भाणाले क्वेश्चन्स म्हाका आपयलें ना जाल्यार हांव दुसरे कडेन कित्याक वयतलो. सांग रे म्हाका. आमदार म्हणटा रे, म्हाका भाणाले लोकां हितून मुगा तो म्हाका खंयच्या उपकार हांवें हे पासून सांगलो मरे. म्हाका भाणाले लोकां उपकार जाता ना. हांव भाणाले लोकां लागून हांव आयज खंय CM जालो. आनी भाणाले लोकांक म्हाका जाय जाय दितालो, बाबा तूं कित्याक ना मिटिंग म्हाका आपयलें ना मिटिंगेक. सो हें सगळें जालें, तूं चर्चील आपणाचो वोट मारतलो आनी घरा येतलो? हांव काँग्रेस ना त्या दिसा म्हणटा उरलेलें आनी काय ना. हांव सगळो हांव कित्याक जातलो. म्हाका आमचें हें कोच ना न्हू पळयना. काँग्रेसीन लिडर जाले कितले, आमचें कोण थंय. BJPन आपलो दोन पाटी MP जालो मनशा तरी आपयनाय. जाल्यार काँग्रेस आमचें कोण ना जालें ना. BJPन आपयलो तुका कॅम्पेनिंगाक? हांव BJPन आपयला, हांव वयता. म्हाका आपयलें ना सुद्दां, हांव वयता. कित्याक हांव BJP ना म्हणटा येता. हांव BJP हांव म्हणटा. हांव केन्ना BJP जॉयन जालो म्हाका पारीकार तेदो हांव भायर रावन मिनिस्टर करता मरे. हांवें घराको मिटींग केल्ली, हें सगळें येयना. घराको मिटींग केली आनी बाबा भायर रावन मिनिस्टर करता, कितें करपाचें. सगळें मागीर तूं वच मिनिस्टर जावं, दक्तीक जावं जें केलें हांव जावना मिनिस्टर. हांव केन्ना BJP जॉयन जाला. BJP कडेन जॉयन जावन बाबा म्हणलें आज काँग्रेस MP जावन गेले. पूण हांव केन्ना जालो ना. हांव केन्ना जॉयन जालो BJP. कळ्ळें न्हू. सो नेक्स्ट 7 days कितें चर्चील? कितें पॉलिटिक्स काय ना? हॅपी विथ युअर फॅमिली? हांव म्हगे वोट आमी फॅमिली वोट सारको काँग्रेस. वोट मारतलो घरा येता? ओके. आमकां तरी आपयलें, आमी कोण ना जाल्यार आमी कितें हें करतले तूं म्हाका सांग मरे. ओके. 2 टायम मेंबर ऑफ पार्लमेंट हांव. आमची तरी कोण ना काँग्रेसीक जाल्यार आमी कितें करूं शकता. म्हाका पयलेच दिसा हेणें फोन केल्लो कोणें तुगेलो कॅन्डिडेट आतां कोण कॅप्टन विराटसान. हांवें म्हणलें कॅप्टन डोंट वरी हांव आहा तुजे बराबर. कॅप्टनाक सांगलें तें? हय. हांव म्हणलें हांव देली हांव म्हणलें येतरी हांव तुमकां मेळटा. मागीर हांवें कॅप्टनाक फोन केलो, कॅप्टन फोन मेळना. तुवें फोन केलो कॅप्टनाक? हय. ओके. त्याच म्हयन्याक हांव एक कडेन सांगलें आसतलें.